our people will decide. मेन कितें आहा न्हू आमचे मेन जे सपोर्टर आहा ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे मायकल लोबो सपोर्टर्स आहा बरे मागपी मनीस आहा ते डिसायड करतले कितें करूंक जाय तें कित्याक वी जॉयन भारतीय जनता पार्टी अंडर द लीडरशिप ऑफ मनोहर पर्रीकर. Manohar Parrikar was a tall leader across parties. People like Vijay Sardesai, who used to criticize BJP in the government from 2012 to 17, Rohan County joined Manohar Parrikar for one reason. There was nothing, no ulterior motive. The reason was that he was a man who had a vision for this state, who had something to do for this state. So I also joined Manohar Parrikar in 2005-6. As a small Karyakarta office worker. 2007, we made sure that Dr. Willie lost the election and Dilip Parulekar won. My panchayat member, Amchi Bail jikli 2007. These are all the things, like he was a leader who we took inspiration. तेजे कडसून इन्स्पायर जाले आमी तेजे काम पळोवन तेजी सिम्प्लिसिटी पळोवन. तो जेन्ना मुख्यमंत्री आसलो 2000 सालांत तेणें बरें काम केलां गोंया खातीर. जी आयज स्कीम आमी जाणट्यांक दिता दयानंद सोशल सेक्युरिटी स्कीम ही 2000ची स्कीम तेन्ना 500 रुपया आहले. ती कितें तरी हेल्प जाता आमच्या जाणट्यांक कितें तरी हेल्प जाता. सो हे सगल्यो वस्तू चालू करपी पायोनियर म्हणटात आमी इज मनोहर पर्रीकर. सो वी कॅनॉट फॉरगेट हिम एंड आय जॉयन एंड आय एम प्राउडली सेइंग दॅट आय जॉयन अंडर हीज लिडरशीप. भारतीय जनता पार्टी आमी जॉयन जावपाक नासले आमी काँग्रेसमॅन आसले पळय आमी त्याच्या लिडरशिपान जॉयन जालो. तो कितें तरी बरें काम गोंया खातीर करतलो म्हणून आनी आमकांय संदी मेवली. आय ऑल्सो गॉट द ऑपॉर्च्युनिटी. पीपल इलेक्टेड मी एज अ MLA. आय गॉट द ऑपॉर्च्युनिटी टू वर्क अंडर हिम अँड लर्न लॉट ऑफ थिंग्स फ्रॉम हिम. तेच्या अंडर आमी रावन शिकलेले आहा आनी हे जे आमी शिकल्या हे आमी खंय तरी लोकां कडेन पावोवपाक जाय. जी रियल लिगसी ऑफ मनोहर पर्रीकर जी आहा ती कंप्लीट करपाची गरज आहा. ती फुडें व्हरपाची गरज आहा आनी फुडें व्हरतना जे तेजे विचार आसले जे तेजे मनान आसले ते आमी लोकांक दिवपाक. तो सदांच म्हणटालो आपूण लोकां वांगडा आहा आमी लोकां वांगडा आहा. फुडें लोक डिसायड करतले कितें करूंक जाय तें. मनोहर पर्रीकराचे डिमायज जावन जे आमी तेजे कडेन जे उतर दिल्ले तुज्या वांगडा आमी रावतले म्हणून ते आमी पाळले आमी दवरले ते उतर आमी रावले तेज्या वांगडा. आमी 2017 आमकां ऑफर आसलो दुसरी पार्टी जॉयन जावपाक आनी बोबावूय जाल्लो की हांव जॉयन जाता म्हणून दुसरी पार्टी. सगळ्याक बोबाव जालो पूण आमी जॉयन जावंक ना. कित्याक एक उतर तेणें येवन म्हाका म्हटलें मायकल यू जॉयन 2005 and 6 and in my house you came in Mapsa and you spoke to me and I told you something. You joined BJP, you will see that Manohar Parrikar will not leave you and you will come up. So तेजे उतराक आमी जॉयन जाल्ले. तो आसोसर आमी तेज्या वांगडा सारके ठामपणी रावले. आतां डिसिजन कितें आतां लोक घेतलो मागीर. सो BJP आनी माफी मागप लोकां कडेन वचोन तें इम्पॉर्टंट. हें तेणें केलें तेका सगल्या गोंयच्या लोकांनी एकूच समाजान न्हू एकूच कम्युनिटीन न्हू तेका सगल्या कम्युनिटीन मत घातलें. तेका मुस्लिमांनी मत घातलें तेका हिंदुआंनी मत घातलें तेका क्रिस्तांवान मत घातलें आनी त्या खातीर 2012 21 नंबर घेवन आमी तितून आमदार आमी अशें सरकार घडयलें. सो हें इम्पॉर्टंट आसा आनी हें जर तर आमी करीत जाल्यार आमचे फुडले 21 नंबर न्हू ते खंय वचोंक ना. हांवें तुका आत्तां सांगलां हे विचारान आमी फुडें वचत फुडलो आमचो 21 नंबर. ते हिंगासूर आतां पळय आमचे सगळे सपोर्टर्स आहा वेल विशर्स आहा बरे मागपी आहा मायकल लोबो वेल विशर्स दे वील टेल मी ते गायडन्स जे आहा हे लोकांचे गायडन्स इम्पॉर्टंट आहा. शिकेरेसून बागा आरपोरा नागवा पार्रा हे लोक गायडन्स दितले म्हाका. हांव त्या वाड्यांनी भोंवतलो तेंचे कडेन सादतलो विचार तेंचे आयकतलो तेंचे विचार कितें आहा पळय आनी एज पर दॅट आय वील टेक द कॉल. सी द विक्ट्री ऑफ द कॅन्डिडेट इज ऑलवेज ऑन द पीपल. लोकांचे जर तर आमी आयकना जाल्यार आमी जिखोंक शकना.
saying that. I am not saying that. I have no comments on that. I told you that under his leadership we had joined, and under his leadership we have done something for the people of Goa. Now Manohar Parrikar is no longer with us. We have to see that his legacy and his good work which he had thought of doing for the people and which he had done also, we have to continue. आता कशें करप कितें करप तें लोकांचें ना. लोक डिसायड करतले आमी खंय वचपाचें. You announced 3 candidates the other day. You said another 3 ते will be आसतले announced. You announcing, maybe you announcing today? सी आय टेल यू समथींग. हे 3 कॅन्डिडेट जे आहा ते आमचे आनी ते फुडल्या असेंब्लीन आसतले म्हटल्यार कित्याक लोक बरे मनशांक निवडून हाडटले. आता पार्टी खंयची ती मागीर पळोवया न्हू. सगळे एकदांच कशें No, सांगता. you were to be announced another 3. हांव तेच सांगता तुका. पार्टी खंयची ती मागीर पळोवया. तेजे उपरांत तुका कळतलें कितें तें. Congress Sir, option like is still open. You are asking me things which I don't want to answer. I am today a member of Bharatiya Janata Party. I am a minister in the government. You are asking me things which I should not even speak about. I am सांगले तुका that we joined under the leadership of Manohar Parrikar. आणि आम्ही रावले 2005 सोवानसून 2021 पासून आम्ही रावले आणि आम्ही त्याचे लिडरशिपाचेर जॉईन जाल्ले. तेजी जे व्हॅल्यूज आसले तेजी जे तो म्हणटालो आपूण ह्या विचारान आमी फुडें वचपाक जाय. जी आमी म्हणटा लिगसी आनी खूब जाण खूब भाशेनी भाशणां करता तेजी खऱ्यांनीच लिगसी फुडें व्हरतले जाल्यार खुबश्यो वस्तू गोंयान आमकां करच्यो पडटल्यो. आनी हांव उतर दिता गोंयच्या लोकांक की आमी हें करपाक म्हाजो फूल प्रयत्न आसतलो. I was inspired by his talks, his vision. आणि त्याचे इन्स्पिरेशन घेवन हांव भितर सरलेलो 2005 सावन. पयलीं आमी काँग्रेसचें काम करताले. काड्डां वांडपाचे, इलेक्शन मिटिंगींक कोदेली लावपाचे, सगळें काम केलां आमी काँग्रेसाचें. पूण खरें इन्स्पिरेशन जो तर आमकां मेळ्ळां हें मनोहर पर्रीकारा कडल्यान. आनी तेच्या विचारान आमी भितर सरले. तेजें जें विजन आसलें गोंया खातीर तें आमी दवरपाक जाय. ही ब्युटी जी दिसता तुमकां ही अशीच उरपाक जाय. ही वॉज ऑलवेज सेयींग दॅट ही वील प्रोटेक्ट द एनवायरमेंट. हांव नको तुमकां खबर आसतली जाल्यार की तेणें जे कोलाचेर उलयलो तो, यू चॅक द विडियोज देन टेल मी. आय वील नॉट अलाव टू इन्क्रीज फ्रॉम 9,000 metric tons the coal handling. I will not allow double tracking in the state of Goa. We have to stand by it. What our leader taught us, तेणे जे आमकां शिकयलां त्या विचारान आमी फुडें वचपाक जाय. आनी जे कितें करपाक जाय ते कारणाक लागून हें आमी 2022 करतले. उणें तेणें सांगून दवरलां म्हणजे तेजे तो करूंक सोदतालो कितें बरे बरे वस्तू गोंयकारा खातीर. जे उरल्या पळय त्यो फुडें व्हरपाक आमचो प्रयत्न आसता. Party is not important. Michael Lobo had announced that after November 15 he will Aham time after November 15 सांगला तुका. last question. Yesterday one of your colleagues has made an allegation against you. विनोद पालयेकर. In fact, calling you almost Pablo Escobar. माझें नाव घेतला. नाव घेऊ मग. बार्देशातलो मंत्री ताका म्हटलं. answer He said a दिवप ना. Bhardesh minister. बार्देश See, मिनिस्टर. हांव एक सांग तुका तो आमचो कलीग असेंब्लीन आहा आतां तो. गेली 4 वर्सां जाली. एक टायमार तो म्हणटालो मायकल लोबोन आपल्याक हेल्प केलो निवडून हाडून. Yes, very good friend. अजुनूय पासून म्हाका तेजे अगेन्स्ट कांयच उलोवपाचें ना. कित्याक आय ट्रीट हिम एज माय कलीग. जो तर तो म्हणटा की मायकल लोबोन आपल्याक हेल्प केलो असेंब्लीन येवपाक तेजे अगेन्स्ट उलोवप ना. तेणें जो तर बरें कार्य केलां, बरें काम केलां, लोकां खातीर काम केलां, लोक ताका परतून निवडून हाडटलो. म्हाजी बायल थिंगा बसपाची ती फाटीं सरतली. लोकांक सांगून तिका की आमी पालयेकाराकूच मत मारतले म्हणून. पालयेकारान बरें काम केलां म्हणून. जो तर पालयेकारान बरें काम केलां जाल्यार माय वायफ वील नॉट कॉन्टेस्ट फ्रॉम दॅट. शी वील रिकन्सिडर कॉन्टेस्टिंग. And if nobody is talking about him, she will contest. Why he is talking against you? Somebody is instigating him. I have no this thing. I am still saying that he is our very good friend. He is our colleague in the assembly, and we should not speak against our colleague. It is not political. तो माझ्या अगेन्स्ट इलेक्शनाक म्हणजे आमी पार्टी वायज जे आहा अजून ते इलेक्शन स्टेज येवंक ना. इलेक्शन स्टेज येताना तो म्हाजे कितें एलिगेशन घालता आमी ताका रिप्लाय दितले. सद्याक योग्य ना ताका रिप्लाय दिवप.
because if he says that I am something, that is in his mind. Maybe he is upset on something, my wife contesting from me. But I shouldn't comment anything wrong against him. He is our dear friend. तो दुखावला आसतलो खंय तरी येवन मेवनी म्हाका हांव उलयता तेजे कडेन कितें आहा इश्यू तेजो कितें तर आहा फुडें कितें आनीक बरें कितें काम करूंक सोदता तो उलोवया तशें उलोवपाक कांय ना प्रॉब्लम यू टेल हिम दॅट मीट मी म्हणून वी वील टेक हिज लेगसी